होच प्रोग्राम आम्ही लास्ट 3 वर्सां आम्ही ते जाग्यार करीत आहोत आणि हांव तेन्नाय तुमकां सांगतालो की हांगा जे आमचे इतले कला भवन इतले एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक इतले आज ते स्वप्न खरें चालू आसा आज ते काम चालू आसा जोरात काम चालू आसा हे तुम्ही पळयता हांव तुमकां इतलेच कित्याक सांगता जी गोष्ट आमी सांगल्यात म्हाका खबर आसा खुबश्यो गोष्टी आमचे प्रोजेक्ट डिले जातात आज बस स्टँडाचो प्रोजेक्ट डिले जाता बट आय एम एश्युरिंग फुडलो 15 ऑगस्ट जावच्या पयलीं तो बस स्टँड 100% जातलो हांव डे टू डे काम फॉलोअप करता म्हणजे आज थिंगा टायलिंग लिफ्टीचे काम चालू आसा ट्रसाचे काम चालू आसा तुम्ही पळोवंक शकता पण मला इतलेच सांगूंक जाय थोड्यांक की नका ते गोष्टी तुम्ही राजकारण करू नका खरेंच जर कोणाक राजकारण करपाची जर इतलीच खुमखुमी आसा ह्या डेव्हलपमेंट पॉइंटाचेर या बिचोलीच्या विकासाचेर या बिचोलीचो एम्प्लॉयमेंट कसो वाडयताल्याचेर या तेचेर बरी डिबेट जावनी एक बरी मेसेज वचोनी एक बरे आयडियाज वचोनी आणि हे जेन्ना आम्ही सगळे करतो म्हणजे सगळ्यांक कसो आसा देशाचो हो आपलो देश हे आपले घर हे आपले गोंय हो मनांतल्यान प्रेम येवंक जाय आय एम शुअर असो जर प्रत्येक भुरग्याक प्रेम येयलो जाल्यार प्रत्येक जाण आपापल्या करियरान एकदम वडयता आज मिथा खातीर करियर करच्या खातीर आज सरकार कितलीशी पावला एके फावटी आमी फक्त एज्युकेशन दिताले वी आर नॉट बॉदर्ड अबाउट स्किलिंग आज आमचो मुख्यमंत्री सदांच भाशणां दिता स्किलिंग अपस्किलिंग रिस्किलिंग कित्याक म्हणटा देयर इज अ लॉट ऑफ गॅप बिटवीन एकेडमिक एंड द जॉब इंडस्ट्रीक एक जाय आसले इकॉनॉमिक क्वालिफिकेशन एक जाय आसले आज हो गॅप फिल करच्या खातीर सरकार सदांच प्रयत्न आसा हो गॅप फिल करून जातले कितें तर आमच्या भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट दिवप आमच्या तुमी हिताकय सांगपाक जाय बाबा रे फक्त गव्हर्नमेंट जॉब पुरती पळोवंक नाका तर तुम्ही प्रायव्हेटानय जॉब करा कंपनीनय जॉब करा इनफॅक्ट हांव एक स्टेटमेंट करता तुम्ही इतिहास सोडून काढा जर या जीवनात प्रोग्रेस केले जर या जीवनात हाईट केले तुम्ही सगळे गव्हर्नमेंट ऑफिसर आसा तुमकां कितें हे अगेन्स्ट करपाक न्ही जाल्यार ज्यांच्यांनी प्रायव्हेट प्रॅक्टिस केली ज्यांच्यांनी प्रायव्हेट धंदे केले ज्यांच्यांनी प्रायव्हेट एंटरप्रिनरशिप केले तांचो जर तुम्ही पळयशात आज सरकाराक किंवा देशाक आज पुढे चलोवपाक इन्कम टॅक्स पेयी हाय कोण जाल्यार ते बिझनेसमॅन कम्युनिटी जाल्यार ते एंटरप्रेनर ज्यांच्यानी आपलो बिझनेस केलो ज्यांनी कंपनी केलो किंवा सरकारी ऑफिसर करूकच शकना इतलो इन्कम टॅक्स तांकां लिमिट आसता सो त्यामुळे सगळेच जाण सरकार लोकांक आज कशें जाला सरकारी जॉब एक 100% सेक्युरिटी ही एक भावना जाल्ली आसा इट्स फेअर इनफ सरकारी जॉब सगळो बरो पण याचो अर्थ तो जॉब ना म्हणून तो आयुष्यात कांयच करू शकना अशें ना यू कॅन डू लॉट ऑफ कॉन्टेंट तुम्ही कोणाची खबर काढात मैं 2दा गव्हर्नमेंट जॉब सोडलो एकदा शिकपाक आणि एकदा प्रायव्हेट करून सगळं आणि आय डोंट रिपेंट गव्हर्नमेंट जॉब सोडलो म्हणून त्यांना एकही दीस संवसारात रिपेंट करून ना आमदार झालो म्हणून नाही ज्या दिसा सर्व्हिस सोडली दुसरे दिसा सुद्धा रिपेंट करून ना पहिल्या महिन्याच्यानच रिपेंट करून दिवचले उपजिल्हाधिकारी कार्यालयात ध्वजारोहण कार्यक्रमाक आम्ही हांगासर उपस्थित आसात आणि ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं प्रमुख पावणे या नात्यान उपस्थित आसात आमच्या दिवचल मतदारसंघाचे मानेस्त आमदार डॉ. चंद्रकांत शेट्ये उपजिल्हाधिकारी 19व्या स्वातंत्र्य दिना निमित्त आम्ही हांगासर जमलेले आसा एक व्हडा खोशेचो दीस जे स्वातंत्र्य आमकां ज्या विरांनी दिले त्यांचो याद करपाचो दीस आणि ज्या क्षणी आम्ही आज हो दीस मनयता त्या विरांची याद केल्या शिवाय त्या माता भगिनींनी ज्यांच्यांनी आपले पुत्र गमयले ज्या भगिनींनी आपले पती गमयले अशा ह्या लोकांची याद आज करपाचे हे आमचे परम कर्तव्य जाता ईश्वर चरणी प्रार्थना करूया की आज त्यांच्या घरातल्या कुटुंबियांक जी आज हयात आसा अशा सगळ्या कुटुंबियांक त्यांच्या देवान बरे आरोग्य दिवचे आयुष्य दिवचे जे त्यांच्या बलिदानामुळे जे स्वातंत्र्य आमच्या या देशाक मेळ्ळें त्यांची सगळ्यांची हांगासर याद करपाक सोदता मित्रांनो दीस हो संबंध भारतभर मोठ्या धूमधडाक्यान आमी मनयता पण अशें घेवन आज आमच्या विचारान खंयच खंड पडचो ना आमच्या देशाचे स्वतंत्रतायेचो दीस मनयलो आनी दुसरे दिसा विसरले अशें जावंक जायना हेजो विसर आमकां पडोवंक जायना
आमच्या मनान सदोदित ह्या व्यक्तीविषयी जे स्वतंत्र सैनिक स्वतंत्र्या खातीर झगडले, पावन झाले, वीर गतीक प्राप्त झाले आणि ज्या ज्या हुतात्म्यांनी या देशा खातीर जे आपले बलिदान केले त्यांची याद आम्ही सदोदित आमच्या मनान दवरची पडटली.